नमस्कार. कलाविष्कार कार्यक्रमाक पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो आनी उर्बे भरीत येवकार. आयज आमचे मदीं मडकय वाठारांतले एक ज्येश्ठ कलाकार श्रीयुत ज्ञानेश्वर दिपू नायक हांगा स्टुडियोंत आयिल्ले आसा. एक संगीत कलाकार, तांचे विशीं जाणून घेवया तांच्या संगीत कलेचो प्रवास. सर, नमस्कार. तुमकां ह्या कार्यक्रमाक माये मोगाचो येवकार. तुमचें स्वागत. सर, आमकां जाणून घेवचें आसा तुमी ह्या संगीताच्या मळार कशे आनी केन्ना वळे, म्हणल्यारच संगीताचो प्रवास तुमचो केन्नाच्यान सुरू जालो? खरें म्हणल्यार हांव सामको ल्हान आसतना हांव चडसो आईचेच कुशीन न्हिदतालो. तेन्ना रातची आई वोवयो गायताली, धालांच्यो वोवयो गायताली आनी शिगम्याची ज्योती गायताली आनी ती एकदम बरी सुरेल आवाजान गायताली. तेन्ना सुद्दां एक म्हणजे बरी एक पॉझिटिव्ह एनर्जी अशी तयार जाली की गाणें शिकपा जाय, भजन शिकपा जाय अशें. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार आमच्या आईचे चुलते एक काशीनाथ गावणेकर म्हणून, हेय एकदम उत्कृश्ट पैकी भजन गावपी पयलीं, तेय आमचे थंय येताले. आमचे थंय सप्ताह जाता आनी जात्रेक येताले तेन्ना ते भजन गायता आसताले. तेन्ना एक ती आवड तयार जाली भजन म्हणपाची. अशें करून ती सुरवात जाली पयलींसून. म्हणजे तुमकां संगीताचो जो प्रवास आसा ते तुमकां सुरवात कोणा कडेन जाली? गुरू कोण मेळ्ळो तुमकां सुरवातीक? सुरवातीक म्हणल्यार जवळ जवळ 1975-76 पंडीत मनोहर बुवा शिरगांवकर, जे शिरगांवचे सुपुत्र आनी एक व्हड अशे म्हणजे बरे प्रख्यात अशे गायक पयलीं आनी कलाकार, ते आमकां शिकोवपाक येयले पयलीं. म्हणजे तेंच्यांनी ते जवळ जवळ आमचे हातून 30-40 लोक थंय ग्रुपान आशिल्ले शिकोवपाक. तेन्ना आमी तेंचे आयकताले म्हण म्हाकाय बी तांणी मागीर पळयलें म्हणजे इंट्रस्ट आसा म्हणून. आनी म्हाका बसले मी होते रंग महाली आरसे लावनी चार ही गवळण शिकयली तेन्ना. तेन्नासून आनी एक उर्बी कशी आयली की एक गावपाची चड हें कशी उमेद आयली. म्हणल्यार तुमी एक भजनां बीन सादर करपाक लागले? हय, मागीर भजनां बी गायताले आमी. आमचे थंय एक्चुअली एक भंगेळेश्वर, श्री भंगेळेश्वर म्हणून एक देवूळ आसा आमच्या वाड्यार. ते देवळान आमी दर बिरेस्ताराक भजन करता आतां सुद्दां, पयलीं सुद्दां करताले. मनोहर बुवा पयलीं सुद्दां करी भजन, जवळ जवळ ताका 100 वर्सां जातलीं. तेन्ना सुद्दां आमचे जाणटेले करी, मागीर आमी आतां भाग घेतला तितून, आतां आमी करता. तशेंच श्रावण म्हयन्यात सोमार आनी बिरेस्तार 2 दीस भजन जाता. थंय आमी भजन गायता आनी एक भजनांतल्यान आमकां एक आनंद मेळटा, उमेद मेळटा आनी एक प्रॅक्टीसूय जाता भजन गावपाची, एक सुरार गावपाची, कित्याक तबलजी पेटीवाले आसता थंय तशी. आनी थंय सायडीकच आमी मडकयत एक नवदुर्गेचें देवूळ आसा व्हडलें. थंय मनोहर बुवान सुरवात केल्ली. शुक्रार जे आमी आतां वाजयता थंय शुक्राराक भजन करता, ती पयलीं मूळ मनोहर बुवानूच थंय सुरवात केल्ली. श्रावण म्हयन्यांत तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लो शुक्रार. तेन्नासून आतां थंय शुक्राराक भजनां वयता आमी. म्हणल्यार तुमी मडकयेक भजन सुरू केलें, तेजे नंतर मागीर भजनाचे कार्यक्रम खंय केले? मागीर खरें म्हणल्यार अशें ल्हान ल्हान आमंत्रणां येवपाक लागलीं. मडकय येवपाक लागली. मडकयच्या सायडीचे गांव आसा, माड्डोळा, गावण्या, करंजळा आनी खंय खंय अशें कुणय, थंय मागीर वचपाक लागले. अशें करून करून मागीर मातशें कॉन्फिडन्स आयलें की भजन बरें जाता दिसता आमचें. तेन्ना लोक आपयता अशें जालें. आनी तेन्नासून मागीर फुडें फुडें आतां हांव अख्खे थ्रू आवट सगळे गोंयभर आतां करता भजनां. आनी कोण कोण सांगता अशें फोन करून आपयता तेन्ना वयता आमी भजन करपाक. तुमचो शास्त्रीय संगीताचें शिकप केन्ना सुरू जालें आनी कोणा कडेन जालें? 1983 हांव मडगांव कामाक आशिल्लो. थंय स्वरमंच म्हणून एक संस्था आसा. ते स्वरमंच संस्थेन पंडीत रामराव नायक हे पयलीं शिकयताले. थंय हांव पयलीं 1 वर्स गेलो तेंचे कडेन सुरवातीचें शिक्षण घेवपाक. थंय वतकीर मागीर हांवें थंय काम सोडलें, हांव दुसरे कडेन गेलो, सांकवाळे गेलो कामाक. थंय मागीर सांकवाळे कुठ्ठाळे थंय श्रीमती रंजनाताई कश्यप ही गाणें शिकयताली.
आनी ही गाणी शिकयताले म्हणून ही कशी हांव थंय कसो पावलो, तुकाराम बुवा फोंडेकर हय हे एक बरे पैकी उत्कृश्ट पेटी वाजोवपी आनी संगीत दिग्दर्शक. हय पयलीं आमकां नाटकां शिकोवपाक, नाटकां बी वाजोवपाक येताले मडकय. पूण हांव एक पार्ट घेतलो नाटकान. हय मागीर ताणें विचारलें तूं गाणें बी कांय शिकना. हांव म्हणलें खंय गाणें शिकप, मडगांव म्हणलें वयतालो हांव स्वर मंचा. हांव आतां म्हणलें खंय वचपाचें. हांव तशें जाल्यार एक काम कर म्हणपा लागलो, कुठ्ठाळे म्हणपा लागलो रंजना ताई कश्यप, ती आसा, ती शिकयता गाणीं, तिजे कडेन वच, आपणें सांगलां म्हूण सांग म्हणपा लागलो. म्हणटा हांव मागीर गेलो एक दीस आनी सांगलें ताईक, सांगलें ताई, माई म्हणटाली तिका. माई म्हणलें अशें अशें आसा, म्हाका म्हणलें तुकाराम मामान धाडला. तुकाराम मामा तुका खंय मेळ्ळो म्हणपा लागली. हांव म्हणलें तो मडकय आमकां नाटकां वाजोवपाक येता, खूब पयलींसून येतालो. पयलींसून म्हणजे 1964च्यान तो मडकय येतालो म्हणून सांगलें म्हाका ताणें नाटकां वाजोवपाक. तुकाराम मामान सांगलेलें पयलीं. म्हणटकीर मागीर तुका खंय वळखता म्हणपा लागलें. म्हणजे हांव म्हणलें मडकय तो नाटकां वाजोवपाक येता. ताणें म्हाका सांगलें म्हणलें तुमचे कडेन गाणें शिकपाक. बरें बरें म्हणून यो म्हणपालें. मागीर थंय जवळ जवळ 2 वर्सां गेलो तिजे कडेन हांव. म्हणजे प्रारंभीक सगळें राग जे आसा ते शिकपाचे. आनी ते जातकीर मागीर हांवें थंय काम सोडलें, सांकवाळे म्हणटा थंय तें सोडलें. मागीर हांव एक फोंड्या एक श्रीमती भागिरथी वैद्य, म्हणजे वैद्य फॅमिलीची, दादा वैद्य बी तांच्या फॅमिलीची, केरीची, ती शिरोडे शिकयताली बालभवंद्र केंद्रांत. थंय शिकयताली, गाणें शिकयताली. म्हणटकीर हांव एक दीस शिरोडे कामाक्षी देवळान गेलो. पयले गाण्याचो आयकूंक येता आवाज म्हणून हांव गेलो थंय भितर गेलो आनी पांय पडले तिका, बाई नमस्कार करता म्हणलें. आनी तो ती म्हणपा कितें येयलो. हांव म्हणलें म्हाका गाणें शिकपा जाय आशिल्लें. गाणें शिकपा जाय. बरें खंयचो तूं. हांव म्हणलें मडकयचो. मडकय गाणें शिकपा म्हणटकीर बरें आसा म्हणपा लागली. आनी पयलीं कोणा कडेन वतालो. हांव म्हणलें रंजना ताई कश्यपा कडेन वयतालो. मागीर पंडीत रामराव नायक सरा कडेन वयतालो मडगांव. बरें आसा म्हणपा लागलें. मागीर थंय तिणें स्टार्ट केलें मागीर शिकोवपाक. हांव दर शेनवार आनी आयतार मडकयच्यान 2:30 एक आमकां बस वताली मडगांव वचपाक. हांव दर शेनवार आयतार 2:30 बशीर वचप आनी फोंड्या देवप आनी थंयच्यान मागीर शिरोडे वचप. अशें करून मागीर तिजे कडेन हांव 2-3 वर्सां सुमार शिकलो. मागीर मातसो खंड पडलो गाण्याचो. आनी तेजे नंतर मागीर हांव पर्वरी आयलो रावपाक. पर्वरी क्वॉर्टर्सां आमचे रावपाक आयलो ऑफिसाच्या. थंय मागीर पंडीत वसंतराव काडणेकर म्हणून हांगा पर्वरी शिकयताले, जे पंडीत देवास्कर, गणपतराव देवास्कर. खंयचे घराण्याचे ते जयपूर घराण्याचे. ते पंडीत गणपतराव देवास्कर यांचे शिश्य आनी पंडीत लक्ष्मण प्रसाद जयपूरवाले यांचेय बी शिश्य. ते जयपूर घराण्याचे. तेंचे कडेन शिकलेले बॉम्बे. तेजो म्हाकाय खूब फायदो जालो. आनी तेंचे सामकें शुद्ध क्लासिकल शिकप आनी भजन आनी तसलें कांय ना. म्हणजे हें तुमचें क्लासिकल शिकप जें आसा पळय तें क्लासिकल शिकपांतले तुमी खंयचे खंयचे परिक्षा दिले आज मेरेन? परिक्षा म्हणजे हांव एक्चुली परिक्षा तेंचे हें नाशिल्लें, इम्पॉर्टन्स ना तांकां. कित्याक तूं सूर कसो लायता, गाणें कशें तयार करता, डेवलप आपलें तो सदां सांगतालो काडणेकर बुवा. तूं सूर लाय आपलो, गाणें डेवलप करपाक. परीक्षा सगळें बरें आसा. तुजें परफॉर्मन्स हेंच परीक्षा. परफॉर्मन्स म्हणजे केटरिंगांतलो एखादो डिप्लोमा कोर्स, डिग्री कोर्स करप आनी जेवण सारकें करप ना. तेजे परस जेवण सारकें कर. तें जर आवडलें लोकांक डिप्लोमा घे. डिप्लोमा घे. तर तें सांगप, सूर लाय, सूर लावप, सुराचो लगाव जी आसा ती आसपा जाय मनशा कडेन. म्हणजे गाणें आतां तूं पेश करतलो, कसो बसपाचो, कसो तूं हें करून सूर लावपाक जाय, हें सदां सांगतालो. परीक्षा बरी आसा म्हणून परीक्षा खूब जाण कोणी दिवपाक शकता. तरी आसतना तुमकां बरेच राग येतात. सादारण अशे कितले राग तुमकां येता आसतले? म्हाका एक 50-100 तरी येता. 100 तरी राग. 100 राग वेगवेगळे. ते वेगळ्या वेगळ्या गुरूं कडल्यान तुमी शिकले. चड हांव जवळ जवळ पंडीत वसंतराव काडणेकर म्हणटा तांचे कडेन जवळ जवळ 15 वर्सां सुमार शिकलो. इतली वर्सां न्ही? शास्त्रीय गाणें सगळें, म्हणजे ख्याल गाणें, ख्याल जे पेश करप. 15 वर्सांचे शिक्षक म्हणल्यार एक पदवीधर कशें. एक तप म्हणजे 12 वर्सां. 12 वर्सां 12वी. 12 वर्सां काडली की एक तप जालो अशें. तुमी तपश्चर्या पंडितां कडेन केली. तेजे नंतर तुमकां कार्यक्रम करपाचे तेंच्यांनी मोकळीक दिली, परमिशन दिलें. खंय खंय कार्यक्रम तुमी केले? हांव एक्चुली गोंयान खूब कडेन केलें. हांवें पेडकर संमेलन केलें बिचोले. थंय शास्त्रीय थंय करतात ते शास्त्रीय संगीताचे. मागीर षड्ज संमेलन म्हणून म्हापशा एक दिलीप गोडेकर म्हणटा तेणें केल्लें. तो हार्मोनियम बरो पैकी हार्मोनियम तो बुवा कडेन येतालो हार्मोनियम शिकपाक बी, तेणें केल्लें.
मागीर राजाराम मांद्रेकर, राजाराम बुवा मांद्रेकर त्यांचे संमेलन करतात, थंय गायलो हांव. मागीर पंडित लाडू गावणेकर यांच्यानी ते संमेलन म्हणजे शास्त्रीय संगीत करतात, फक्त क्लासिकल शास्त्रीय तशें. आनी 1-2 वर्सां म्हाका दिल्लीक चान्स पडलो. कुंवर श्याम म्हणून एक जो लेखक आशिल्लो तो बरे पैकी म्हणजे गोस्वामी घराण्याचे ते, तो तेणें जवळ जवळ 1910 तेंचे हें जालें म्हणजे निर्वाण जालें. तेजे पयलीं तेणें बरयल्ल्यो चिजो जवळ जवळ म्हाजे कडेन सद्या तरी आसा 1000 चिजो आसा तेजे बरयल्ल्यो. हांव दिल्ली गेलो तेन्ना घेतलेल्यो. दिल्लीक आमचे बुवा पयलीं गेल्ले म्हणजे एकटी थंयची रिपोर्टर हांगा येयली गोंयांत दिल्लीची. जाल्यार तिणें कितें केलें, ती बुवागेर येताली, तिणें एक लेख बरयलो इंटरनेटाचेर, ती जयपूर घराण्याचे म्हणजे बुवाचेर एक लेख बरयलो. ती थंयची दिल्लीची जी कुंवरश्याम फॅमिलीची जी आशिल्ली ती आतां मिनाक्षी शर्मा म्हणून, ती जी आतां ते कुंवरश्याम घराण्याची ती 4थी जनरेशन 4th जनरेशन. जाल्यार तिणें तो रिपोर्ट वाचलो आनी तिका ती रिपोर्टराक फोन केलो. ते रिपोर्टराक फोन करतकीर ताणें कितें केलें, बुवाचें नांव सजेस्ट केलें. मागीर बुवाक ताणें दिल्ली व्हेलें आनी तेंचें गाणें दवरलें दिल्ली बुवाचें, काडणेकर बुवाचें. मागीर म्हाका एक इंटरव्यू कामां ऑफिसाचें कामां दिल्ली गेल्लो. हांवें तांकां फोन केलो, म्हाका म्हणलें तुमचें जें लिटरेचर आसा जें काव्य बरयल्लें आसा कुंवरश्यामाचें तें म्हणलें जाय आशिल्लें. मागीर यो म्हणपा लागली. मागीर हांव दिल्ली गेलो आनी तें घेतलें बी. आनी मागीर तिणें म्हाजे 2 वर्सां प्रोग्राम दवरलो थंय दिल्लीक दवरलो गाण्याचोच. म्हणजे ज्यो कुंवरश्यामान चिजो बरयल्ल्यो, कुंवरश्याम किंवा कुंवर कन्हाई हे 2 नांवांनी तेजी चिजो प्रसिद्ध आसा. आयडेंटिटी तेज्यो म्हणजे आतां खूब जाण तशी चिजो नांव घालता, अभंगाचे तुका म्हणे नामा म्हणे तशें म्हणटकीर मागीर तेज्यो त्यो चिजो गावपाच्यो आशिल्ल्यो. मागीर हांव 2 वर्सां गेलो आनी एकदां DD भारतीचेर बी आमचें गाणें दवरलेलें केल्लें, प्रसारीत केल्लें. जे संगीत संमेलनांनी तुमी आतां वांटेकार जाता, सहभागी जाता, सादारणशें तुमी थंय कितें कितें सादर करतात आनी कितलो वेळ आसता सादारणसो, एक कल्पना येवची ना. एक्चुअली कितें आसा, एकट्या 40 मिनटां दिता. 40 मिनटां म्हणजे तूं 30 मिनटां भितर तुवें ख्याल गावपाचो. बडा ख्याल आनी छोटा ख्याल म्हणजे तशें 2 हें आसा तेका प्रकार. म्हणजे द्रुत जी गायता तेका छोटा ख्याल म्हणटा. अशें तुवें अर्द वरे भितर हो बडा ख्याल आनी छोटा ख्याल सोंपोवप आनी मागीर एक ठुमरी घेवप नाल्यार कितें लायट क्लासिकल कितें चीज घेवप. तशें करून तूं 40 मिनटां तुजें प्रोग्राम करप. एखादे गोंय सरकाराचे वतीन, कला अकादमीचे वतीन जावं आनी खंयी गोंयांक अशीं जी प्रसिद्ध संगीत संमेलनां आसात, म्हणजे आतां तुमी सांगलीत, पूण तेच्या परस आनी अशीं जी सामकी नांवाजती अशीं आसा, जावं तुमकां एक व्यासपीठ अशें बरें अशें खंय मेळ्ळां गोंयांक? ना, एक्चुअली कितें जालें, 1918 ना 2018 तेन्ना 17 म्हाका लक्षांत येना, सूर्यश्री केशरबाई केरकर हें संमेलन फोंड्या जाल्लें. तेन्ना कला अकादमीच्या वतीन म्हाका थंय एक गावपाचो हें चान्स दिलो. खरें म्हणल्यार थंय व्हडले व्हडले खूब दिग्गज अशे कलाकार येतात, कित्याक एक वन ऑफ द इंटरनॅशनल फेम हें आसा. इंटरनॅशनल फेम म्हणल्यार सबंद भारत आनी जगांतलें सुद्दां केसरबाई संमेलन जें आसा न्ही तें एक मोठें हें आसा बरें. सगळे भारतांतले सगळे व्हडले व्हडले जे कलाकार आसा ते येतात थंय. तेन्ना म्हाकाय बी थंय एक चान्स मेळ्ळो कला अकादमीचो. दुर्मीळ योग कसो गोंयकाराक. बरोबर. आनी आमकां मडकयकारांक तो एक मोठो अभिमानाची गजाल कशी अशी न्ही, म्हणजे गांवांतल्या वाठाराच्या लोकांक सामकी अभिमानाची गजाल. तो खंयचे राजीव गांधी कला मंदिरांत जालें तेन्ना हें थिएटर ते रिपेर करी पणजेची कला अकादमी. तो तुमकां सामको यादीचो असो. यादीचो बरोबर, अविस्मरणीय असो. आनीक तुमी शास्त्रीय संगितांक वेगळे वेगळे कडेन कार्यक्रम केले. गोंया भायर आनी खंय खंय केले तुमी कार्यक्रम? गोंया भायर शास्त्रीय संगीताचो फक्त दिल्ली केलो. आनी भजनां जाल्यार महाराष्ट्र, कर्नाटका तशी भजनाचे केले प्रोग्राम. कर्नाटका खंय खंय जावं महाराष्ट्रा खंय खंय? कर्नाटका आमी धारवाड, हुबी त्या सायडी गेले. आनी ह्या सायडी पेडणे फुडें त्या सायडीन वेगवेगळे त्या सायडीन खूब फावटी केलो प्रोग्राम केले. आतां तुमचे भजनाचो प्रवास सांगलो तुमी, जावं शास्त्रीय संगीताचो प्रवास सांगलो थोडक्यान. तुमी नाट्य कले कडेन कशें केन्ना वळे आनी कशें कितें? म्हणजे जवळ जवळ हांव 12-14 वर्सांचो आसतलो तेन्ना
तेन्ना आमचें तें संगीत पुण्य प्रभाव हय. हें नाटक काडलेलें हय आनी नटी हाडलेली कोल्हापूरच्यान. हय तेन्ना 2 नटी कोल्हापूरच्यान हाडलेल्यो. तेन्ना युवराजाची भुमिका म्हाका दिली. आं युवराज म्हणून एक ल्हान रोल आनी तुकाराम मामान 3 नाटकां पदां घातलेलीं म्हाका. हय तिनी पदां बरीं म्हणलें सांग अरे वा. जणनी बरी म्हणलें, बऱ्यो ताळयो बी पडल्यो. आं तेन्नाच्यान मागीर आनीक बरें जोश कसो आयलो, बरी उमेद कशी आयली हय. त्या नाटकांनी सुद्दां. हय आनी ताजे नंतर मागीर संशय कल्लोळ हे हितून हांवें अश्विन शेट्टीचें काम केलें. वा संत गोरा कुंभार ह्या हातून संत गोरा कुंभाराचें काम केलें. मागीर रुक्मिणी स्वयंवर ह्या हातून कृष्णाचें काम केलें. हां आनी अमृत मोहिनी ह्या हातून विष्णूचें काम केलें. वा अशीं मागीर मागीर बरीं बरीं कामां मेळपा लागलीं म्हाका. म्हणजे नाटकाचे जे डायलॉग्स आसतात तेच बरोबर तितूंतलें संगीत आशिल्लीं नाटकां हय हय चड प्रमाणांत तुमी सादर केलीं. म्हणटकीर हो संगीताचो म्हणजे नाट्यकलेचो तुमचो प्रवास आनी वेगवेगळ्या नाटकांनी तुमी संगीताचो ज्यो वेगवेगळ्यो भुमिका केल्यो तातूंत तुमकां मार्गदर्शन कोणाचें मेळ्ळें? मार्गदर्शन म्हणल्यार पयलीं आमकां शिकयतालो तो बुकी माम म्हणटा. तो बुकी माम म्हणजे नारायण बांदोडकर नांवाचें. खूब पयलीं म्हणजे हांव ल्हान आसतना आमकां येतालो. म्हणजे तो 64 पयलीं तो आमकां नाटकां शिकोवंक येतालो. बळवंत माम म्हणटाले तेच काय आनी कोण? बुकी माम म्हणटाले ताका आमी. बुकी माम म्हणटाले. बुकी माम पूण तो भयंकर कडक. तो पयलीं 3 म्हयने पयलीं आमचे आतां शिगम्याक आमी नाटकां काडटा. शिगमो म्हणजे मार्च मदीं फेब्रुवारी मार्च हाजे मदीं. तो 3 म्हयने पयलीं येवन रावतालो थंय. आनी जेवण बी स्वता करप तेजें. आनी सकाळचें सांजचें तालीम घेवप सगळ्यांल्यो. आनी दाखयता तशेंच जावपा जाय इतको कडक. नाजाल्यार मारतालो धरून. मारतालो हाजेर सुद्दां पडलें एक थापड. हे तेंचे प्रोज म्हणजे तेंचे त्या वेळेले शिकोवपाची पद्दत कितें आसताली? म्हणजे कशें डायरेक्शन कशें आसतालें? तूं कंपल्सरी येवंकूच जाय. पार्टी आतां कितें करता, म्हाका इल्लोसो रोल म्हणटा, आतां मागीर या, आज नाका फाल्यां या, तशें ना. ते दीस सांगलें ते दीस सगळ्यांनी हजर रावपा जाय. इतकी स्ट्रिक्ट आशिल्लो बरो. आनी ते तातूंत संगीताचो कशें आसतालें? बाजू कोण घेताले? संगीत ताकाय बी येतालें. ताका खबर आशिल्ली. संगीत खबर आशिल्लें. ताल बी सारकें करीत. सवादिनी ऑर्गन बी अशें? ऑर्गन बी आमकां तुकाराम मामा येतालो पयलीं. तुकाराम मामा 1964 म्हणजे बुकी मामानूच ताका थंय हाडलेलो. ते सावड्डे रावताले. सावड्डेचे ते. तो बुकी मामान ताका हें वाजोवपाक हाडलें थंय नाटकां. संगीत हें करपाक. मागीर तो चाली बी बरें दिवन बरें सुंदर हें करी. आनी तेजी बी एक खासियत आशिल्ली तुकाराम मामाची. आतां कितें करता, पेटेवाले 1-2 फावटी येता, मातशें रिकॉर्ड कर म्हणटा. कितें मातशें वाजयलें रिकॉर्ड करा. ते नाटकां दीस आदले दीस येता नाजाल्यार नाटकां दीस येता. तो तशें ना. तो 8 दीस पयलीं येतालो. अरे वा. 8 दीस पयलीं येवन रावप. थंय आमचे थंय एक शेजारगेर रावतालो पांडुरंग म्हणून ते पांडुरंग. आनी सकाळचें आयलो तो 9 येतालो. 9 वाजयली तुजें म्हण वाजयली. परत सांजचो तो 4 येतालो. 4 ते 7-8 सुद्दां. परत घेवप तीच पदां परत घेवप. कित्याक तेन्ना आमकां तितकें ज्ञान नाशिल्लें न्ही. स्वर कसो लागपा जाय कितें घेवप तें ज्ञान नाशिल्लें. म्हणून परत ती पदां म्हणजे 8 दिसांनी रोखडी पाठ जाताली मागीर. म्हणजे नाटकां जीं आसा तीं केन्ना खंयच्या संस्थे वतीन सादर जातालीं चडशा प्रमाणांत? संस्था म्हणजे आमची हें आशिल्लें एक भंगेळेश्वर देवस्थान आसा न्ही, तेंचे आमी शिगम्याक आमचें नाटकां जाता. आतां सुद्दां म्हणजे जवळ 100 वर्सां जालीं त्या नाटकां. आजून सुद्दां चालू आसा. आनी पयलीं संगीत 2 तरी काडी आनी एक ऐतिहासीक काडी. ऐतिहासीक शिवाजीचेर आनी तशें. आनी कितें बुकी माम आशिल्लो तो हेजीच बरी दाखयतालो सामकें. शिवाजीचो बी रोल सामको तडफदार असो बरो पैकी दाखयतालो. ती आनी मागीर संगीत अशें 1-2 संगीत काडी. संगीत म्हणजे जाणटे कशे मदीं मिडल आनी अशे ल्हान भुरगेशे अशे तशें अंदाजान काडटाले नाटकां. एकंदरीत त्यो 3 म्हयने लागून नाटकां करतालीं. 3 बरें आनी बरीं नाटकां जातालीं. आमचे अख्खे मडकयचे लोक आमची नाटकां पळोवपाक स्पेशल येताले. म्हणल्यार इतके पळय चलत येताले पयलीं. आतां म्हणटा गाडी आसा. आज मेरेन तुमी लोकांनी आयोजन केल्ले कार्यक्रमांक तुमी सहभागी जाता. तुमी स्वता आयोजक जाल्ली एखादो कार्यक्रम एखादो
शास्त्रीय संगीताचो कार्यक्रम, एखादो भजनाचो कार्यक्रम जावं एखादें नाटक अशें कितें आसा? ना, एक्चुअली आतां फाटलीं 2 वर्सां जालीं आमी एक संगीत संमेलन आयोजन करता मडकय नवदुर्गा कला संघ म्हणून आनी नवदुर्गा शास्त्रीय संगीत समारोह आतां 2 वर्सां जालीं आमी करता. म्हणजे आमचे म्हाजो तरी एम कितें आसा की आतां खूब भुरगे शिकतात, गाणें शिकता, त्या भुरग्यांक खंय तरी व्यासपीठ मेळपा जाय. जर ताका व्यासपीठ मेळत जाल्यार तो रियाज करतलो. हें प्रिंसिपल मेन हें. तो आतां तुमकां सांगलें समज एक प्रोग्राम धरता जावं एक 2-3 म्हयने पयलीं सांगता आमी कोणाकय कोण पार्टिसिपेट आसता ताका, आनी सांगतकीर तो 3 म्हयने म्हणल्यार ती रियाज करता. मागीर तेजो एक राग जालो बरो तयार, म्हणजे बरे पैकी तयार जालो म्हणून अशें करून आमी एक आतां स्टार्ट केल्लें आसा. एक 2 वर्सां जालीं संगीत संमेलन. आमी फंड असो कॉन्ट्रिब्यूट करून रेज करता, कोणा कडल्यान असो घेता. त्या संगीत संमेलनाक कितें कितें आसता सादारणशें, कितें कितें आयोजीत करतात? ना, संगीत संमेलन एक्चुअली कितें जाता, फक्त प्युअर क्लासिकल आनी कांय ना. नाल्यार एक ताका 5 मिनटां एक नाट्यगीत, नाल्यार कितें अशें लायट क्लासिकल कितें तरी सादर करता. इंस्ट्रुमेंटल बी आसता? इंस्ट्रुमेंटली दवरता. कितें कितें आसता सादारणशें? ह्या फावटी आमी बासरी दवरलेले आनी सितार दवरलेले. फाटल्या फावटी आमी सितार दवरलेले आनी एक तबला सोलो दवरलेले. अशें सादारणशें पूर्ण दीस ते? हय, सकाळीं 10 स्टार्ट जाता ते रातचे 8 सुद्दां चालू आसता. तुमी पयलींच सांगले त्या प्रमाणे तुमच्या आई कडल्यान जो लोकवेदाचो वारसो, फुगड्यो, धालो, शिगम्यांतल्यो जती जावं होवयो जात्या वयल्यो जावं आनी बाकीच्यो लग्नाच्यो होवयो, हें आमचें दायज. आनी हे दायजाची वळख, ते सूर आमच्या कानार आमच्या आवय कडल्यान पडटात. आनी तूं कितलेशे कलाकार तशे तयार जाले. सर्गेस्त विष्णू वाघ सदांच ते म्हणटाले म्हाज्या आईन आपल्याक संगीताचें म्हत्व दिलें, ती वारसो दिलो, तशें तुमकांय बी दिला आनी कितलेशेच कलाकारांक दिला. म्हाका उमळशीक जाल्याक तुमी ह्या लोकवेदाच्या मळाचेर कितें सादर करतात सद्या? म्हणजे आमी ज्योती, आमी तरी शिगम्याच्यो ज्योती म्हणटा त्यो मेन हे, बाकीचे हातून चड वचना. बेश्टी जती म्हणून एक दर्शकांक कळपा खातीर, जती म्हणटा कितें प्रकार आसता आनी एक मातशेंशें कितें तेजें एक जर गायन जायत मातशेंशें याद जातालें तुमकां? ना, ज्योती म्हणजे आतां ते खूब हेंचेर आदारीत आसा. राम लक्ष्मणाचेर आसा आदारीत, मागीर पांडवाचेर आदारीत आसा, मागीर श्रावण बाळाचेर आदारीत आसा. अशें खूब खूब जे पयलींचे म्हणजे जे हेजे आसा कसले पौराणीक जे आसा तेजे पुराणाचेर सगळे आदारीत आसा. म्हणजे रामाचें कशें आसा अशें म्हणटा, असे राम रे लक्ष्मण तिगा जाणा, राम रे लक्ष्मण तिगा जाणा, असे तिगा चालती अरण्यात, तिगा चालती अरण्यात, असे अरण्या जाऊन रामान गुंफा बांधिली, अरण्या जाऊन रामान गुंफा बांधिली. म्हणजे अशें सुरान म्हणपाचें तें. आनी म्हणजे तेजे एक काव्याचें तें सांगप. जशें म्हणजे रामायणच तें एक तरेचें. रामायण, बरोबर बरोबर. म्हणजे रामायणाची स्टोरी सांगप म्हणल्यार आमचे लोकवेदांतलें तें पद्य रामायणूच. आनीक महाभारत बी आसता तातूंत, महाभारतांतली स्टोरी बी आसता. महाभारताचें अशें ना, पूण हेंचें आसा अर्जुन हेजी बी आसा. तशें कितें आसा एखादी? असे हस्तिनापूर राज रे पांडव राज करी बा, हस्तिनापूर राज रे पांडव राज करी, असे पांडवाच्या राजात रे कळी गुंतला बा, पांडवांच्या राजात रे कळी गुंतला, असे कळीच्या पायांनी पांडव गेले वनवासी बा, कळीच्या पायांनी पांडव गेले वनवासी, असे वनवासा जाताना सूर्य मावळला बा, वनवासा जाताना सूर्य मावळला. अशें व्हडली आसा ती, खूब व्हडली आहे. म्हणजे तेजें सगळें डिस्क्रिप्शन पांडवांचें डिस्क्रिप्शन मौखीक पद्दतीन आमच्या जाणट्यांनी, जांकां आमी केन्ना केन्नाय अशिक्षीत म्हणटात, पण तेंच्यांनी जे रिदमीक पद्दतीन जे महाभारत आनी जे
रामायण आणि बाकीचे सगळे प्रसंग, जे प्रसंग आमच्या नवे जनरेशनाक मुखार टटटटीत काव्यमय रितीन तेंच्यांनी सादर केले. तेंच्या त्या काव्याक आमचो खऱ्यांनीच सलाम. तुमी लोकवेदाच्या मळार एक गायक म्हणून तुमी जर ती सादर करतात, त्याच बरोबर वाद्यां खंयची वाजयतात तुमी? वाद्य एक्चुली तेका ज्योती जेन्ना म्हणटा कासाळें म्हणून आसता, ते कासाळें वाजप आनी ते ताल धरप अशें. असे राम लक्ष्मण सीता तिगा जाणा राम अशें म्हणजे तेका ते ताळ कासाळें म्हणजे एक झांज सामकें पयलीं एंटीक ते एक्चुली व्हडली झांज. बरोबर. हय हय. आतां कित्याक वाजयताले म्हणून खबर, कारण लोकांक आयकूंक येवपाक जाय म्हणून आसत कदाचित. एक तेका सूर आशिल्लो, सूर आसा तेका, कासाळें जें म्हणटा तेका सूर आसा एक सारको सळ करून ते हें आसा. म्हणजे कदाचित ते तुका तेजें व्हायब्रेशन जें आसा न्ही ते मनशाचेर कितें तरी इफेक्ट जाता आसतलें कदाचित, अशें दिसता म्हाका. तुमी शिगम्याक शिगम्याच्यो जती सांगल्यो, शिगम्याची द्रुपद कितें आनीक ते खंयचे वाद्य तुमी वाजोवंक जाणा शिगम्याची? तासो जावं शिगम्याची तासो वाजयता, धोल वाजयता. तेजी धून कशी आसता? म्हणजे संगीताच्या हितून जाय म्हणून सांगता. तासो म्हणजे कशी धून आसा कशी? तासो म्हणजे आतां कशें वाजप तें कशें? म्हणजे अशें वाजप शिकला अशें घंचे कटरे घण वाजयता न्ही. घंचे कटरे घण घंचे कटरे घण अशें करून वाजयता. बरोबर. म्हणजे घंचे कटर घण हे जशें तबल्याचेर आमी त्रिताल जपताल किरवा मारवा बरयता, तशें हांगासर घंचे कटर हे तेजे बोल आमचे जाणटेले. ओके. ते तुमी वाजयता. म्हणजे तुमी एक बरे वादक, तासो वादक, कासाळें वादक, नृत्य सादर करपी, नाटककार, भजनकार, खात्रीगान अशें एक जायत्या वेळाचेर तुमचो हो प्रवास आसा. म्हणल्यार तुमकां ह्या वेळाचेर तुमच्या घरच्यांचो कसो कितें सहभाग मेळ्ळा? घरच्यांचो तसो कांय विरोध ना खरें म्हणल्यार. हांव आतां कितें करता, सकाळचो डेली 10-10:30 पयलीं सकाळीं उठलो, म्हाजें सगळें काम केलें, सगळें न्हालो बी, 10-10:30 सुमाराक घेवन बसता, तांबोरो घेवन बसता, म्हाजे कडेन आसा लाकडाचो, तो घेवन बसता. तो बद्द 1-1.5 सुद्दां हांव रियाज करीत आसता डेली. आतां रिटायर जाल्ले काय तेंच धरला. कित्याक जवळ जवळ 100 राग शिकिल्ले आसा पळय, तेजे जर रियाज करिना ते विसरपा जाता. आनी ते रियाज करून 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 ते बुवान सांगलें जाता तितके रियाज करपाची, तेन्नाच ताका फायन ट्यून येतली. ह्या क्षेत्रांत तुमकां एखादो मान सन्मान पुरस्कार बी कितें मेळ्ळ्या? खंयचे मेळ्ळ्या? हालींच आमकां मडकय थंय वैरागी देवस्थान आसा, वैरागी शिगमोत्सव म्हणटा कितें तरी, तेंच्यांनी एक सत्कार केलो. म्हणजे जे सिनियर सिटीजन कोण आसा, 60 वर्सां वयर आसा, ते अख्खे मडकय गांवचे, तेंचो एक सन्मान केलो तेंच्यांनी, एक हें दिवन, पदक दिवन आनी हें घालून, शॉल घालून. तेन्ना तेंच्यांनी आमचे मडकयचे आमदार, तशेंच मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर बाब सर, आनी तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, हेय बी हेंकाय आपयले. म्हणजे तेंच्या हातीन एक सत्कार केलो. आनी हालींच भंडारी समाज, तेंच्यांनी एक सन्मान केलो. हय, ते राजीव गांधी कला मंदिरान. म्हणल्यार आतां तुमी वेवसाय कसलो करताले आनी आतां रिटायर जाले नंतर कितें करतात? आनी आमच्या ह्या जनरेशनाक, आतांच्या भुरग्यांक जे एक संगिताचो प्रवास करपाक सोदता, तांकां तुमी कितें प्रवास म्हणजे कितें आसा, संगीत म्हणजे तें इजी ना हें फस्ट. कित्याक जितको तूं तेजेर मेहनत करतलो, जितके रियाज करतलो, तितके तेजें तुका फळ मेळटलें, तितकें फायन ट्युनिंग जातलें. म्हणून जाता तितके भुरग्यांनी खंयचे आसूं, तबला शिकता ताणें तबला वाजोवं, कोण सितार शिकता ताणें सितार, म्हणजे तूं डेली तूं एक 2-3-4 वरां तरी ते घेवनूच बसपाक जाय. रियाज तसो आसा. तूं कंटिन्युएशन जर करीत जाल्यार तुका तेजें फळ मेळटलें. दुसरी गोश्ट कितें आसा, हांव आतां थोडे शिकता भुरगे, रोखडेच शिकले की भजनां वता आनी नोटेशन मारता आनी कितें करता, तें चल्लां आतां. म्हणटकीर तशें ना, तें गाणें तितकें इजी ना. तुमचे कडेन उलोवन आमकां खूब आनंद जालो. तुमचें मार्गदर्शन आमकां सदांच
मार्गदर्शक जातलें, मुखेल जनरेशनाक ताजो फायदो जातलो. तुमी जे तुमची जी एक साधनां आसा ते फुडाराच्या तुमकां गोंय सरकारचो भारत सरकारचे पुरस्कार मेळूं अशी देवा लागीं हें करता, इच्छा प्रगट करता, प्रार्थना करता. आनी तुमी आयले आमच्या ह्या कार्यक्रमाक तुमी आमकां मार्गदर्शन केलें. तुमचें फुडाराचें आयुश्य जें आसा तें देवान सुखमय करचें. संगीत तुमच्या गळ्यांतल्यान वेगळ्या वाठारांनी आनीक बरे पद्दतीन पावूं अशी देवा लागीं प्रार्थना करता. खूब बरें दिसलें तुमचे कडेन उलयता आसतना. परत मेळचें अशेंच केन्नाय तरी तुमची फुडाराचे विशीं वाटचाली विशीं जाणून घेवपा खातीर. तर हे आशिल्ले श्री ज्ञानेश्वर दिपू नायक, मडकय वाठारांतले एक अष्टतासांचे कलाकार. इतल्यान आयची कला आविश्कार ही कार्यावळ हांगा सोंपता. नमस्कार. नमस्कार.